हो प्लॅन दाखयलो, हेचेर हेलिपॅड दाखयला. हिंदूर हो फोर्ट, हो फोर्ट, हो लायट हाऊस ते ऑपरेट करता. हांगा हेलिपॅड दाखयला हांगा at the end of the this, beyond this. हेंचे कडेन कसलीच परमिशन ना आनी स्टील अशें. So we said remove this. तूं काडी जाल्यार आमी वयता हेलिकॉप्टर, आमी काडटा हेलिकॉप्टर वचून. Helipad beyond this, beyond this plans, beyond this near the cemetery, and this plan is approved by the CRZ. तेणी फेन्सिंग घातला हिंगा मातशें आनी ते हिंगासर एक शेड घालून दवरलें, टेम्पररी स्ट्रक्चर घातलें, तीन घातलेले आहा. आनी हेलिकॉप्टर. आनी हेलिकॉप्टर हाडून दवरला. This is not a helipad. Helipad प्लॅनाचेर सोकला दाखय, पूण हे ते हेलिपॅड म्हणटा. आमी सांगलें तेंकां डॉक्युमेंट्स दाखय, पूण तेंच्या लागीं लायसन ना, कांयच ना. Panchayat is the final authority न्हू टू गिव the licence. आमचें कांय परमिशनूय ना, कांय ना. आमकां खबर कळ्ळी की आमचे आग्नेल आनी तेजे कांदोली पंचायत सरपंचाक अरेस्ट केले म्हणून. आनी त्या पासत आमी इमिजिएटली पुलीस स्टेशनार येयले. ते म्हणसर आग्नेलाक आनी तेच्या वांगड्यांक कितें कंडिशनल बेल कितें दिवन सोडल्या दिसता, हांवूय नको सारकें. पूण एकूच सांगूंक सोदता की जें कितें बीजेपी सरकार करता तें सारकें न्हू. जें कितें आहा न्हू, एरेस्ट कित्याक करूंक जाय? हेलिपॅड हे आमचेर हेलिपॅडाचेर आसता ती आमकांय नाका, कित्याक आमी तेजेर निश्चय मारलेलो आसा आदी आनी आतां पासून आमी निश्चय मारता. आनी कालांगूट पंचायतीक ते तर्फेन आमी सांगूंक सोदता गव्हर्मेंटाक की आमकांय हेली टुरिजम नाका म्हणून, because it will obstruct, I mean, आमचे जे कोण लोक सुशेग घेवंक येता गोंयांत, तिचोर हे सगळे आवाज जातलो. टुरिजम हो गोव्यांत बरो सक्सेसफुली जावंक शकता हें आमी व्हेरीफाय केलां. आतां there has been some apprehensions आनी त्यामुळे एप्रिहेन्शन्स आसतकीर मागीर हातूनय पॉलिटिकल कॉम्पिटिशनूय जाता. त्यामुळे हांवें टायम बींग ते हेल्ड अप दवर म्हणून सांगलां. We are identifying alternate sites आनी ऑल्टरनेट सायटांतली खंयची एक जागा फायनलायज करून ते करूं जाय. कालच्या एका दिसान जो रिस्पॉन्स मेळ्ळो आनी जें ऑनलायन बुकींग जाल्लें ते खूब उपयुक्त ठरणार आहे. हाय एंड टुरिजम म्हणटात आनी दुसऱ्या वटेन अशा एप्रिहेन्शनांक काही बळी पडटात. त्यामुळे हेली टुरिजम हो निश्चितपणे it is a successful adventure tourism आणि which will help Goa, but we are identifying separate sites. म्हाका दिसता ह्या निमित्तान आनी जंय जंय टुरिजम भितर पावूंक ना अशा जाग्याचेर आयडेंटिफाय करून व्हेल्यार उरलेल्या भागाकूय तेचो फायदो जाता. एमएलए हेलिपॅडार वचोन पॉलिटिकल ड्रामा करपाचो प्रयत्न केलो. ताका खबर आसली की चीफ मिनिस्टर जेन्ना काल आमचे कडेन मिटींग घेतल्या आनी तेणें आमकां ऑलरेडी फोनारूय सांगलेलें की आपूण हे हो ही सायट क्लोज करून आनी खंय ट्राय करता म्हणून व्हरपाक. आनी हें सगळें जावन जेन्ना एक्स एमएलए कळ्ळें की आपूण कितें तरी पॉलिटिकल फायदो घेवचो, तेणें वचोन बॅरिकेडींग धुकल्लें आनी प्रयत्न केलो जे हेलिकॉप्टर आहा थिंगा वचपाचो. सो पुलिसांनी ताका आपले बशीन घातलो आनी सोकला हाडून ताच्या घरा कडेन पावयलो. आडीएक्स गोवा खातीर गौतम शिरोडकार.